वाट्या कोविड केशींचे फाटभुंयेर गोंयांत आरोग्य खातें अलर्ट, कोविड टेस्टी आनी तयारेक परत नेट। मात गोंयांत सरकारी हॉस्पिटलांनी केंद्रांनी कोविड वाशिनां नाशिल्ल्यान कोविड वाशिनीकरण मोहीम कितलो तेप जालो बनूच आसा। धाचे सकयल देविल्लो एक्टीव कोविड केशी आयचे घडयेक परत 200 पावल्यात, 10 हॉस्पिटलायज जाल्यात। केंद्रान राज्यांक अलर्ट दिल्ल्यान खाते वाशिनांचे तयारेक लागला। आरोग्य खात्याचे म्हणण्या प्रमाण फाटल्या सप्तकांत तांणी केंद्राक वाशिनां धाडात म्हूण बरयल्ले। सुत्रां सांगता ते प्रमाण तांणी वाशिनांची याद करपा खातीर मंत्रालयाक फोनूय केल्लो। गोंयांत आतां मेरेन पयलो आनी दुसरो मेळून लोकांक 28,74,408 वाशिनांचे डोस दिल्ले आसात। प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडी।